नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आतां पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. बिहार वेंचणूक प्रचारात भाजपा फुडारी अमित शाह हांचें मार्गदर्शन. फुडलें सरकार एनडीएचेच आसतलें असो फुडाऱ्यांचो विश्वास. महागठबंधना मदीं जागे वांटपा विशीं कोफुसांव चालूच, एकमेका आडूच उमेदवार देंवयले रिंगणात. भारताच्या पहिल्या स्वदेशी ब्रह्मोस क्षेपणास्त्राचे संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांच्या हस्तुकीं जालें लोकार्पण. ही क्षेपणास्त्रा देशाच्या संरक्षण मळाची ताक प्रदर्शित करता, संरक्षण मंत्र्यांनी उक्तायलो विश्वास. जीएसटी 2.0 सुधारणा उपरांत विक्रीत वाढ. अर्थमंत्री, उद्देगमंत्री आनी माहिती आनी वितरावण मंत्र्यांनी घेतली जीएसटी बचत महोत्सवा विशीं जोड बसका. आनी धनत्रयोदशी सावन दिवाळीची सुरवात. निमाणे खरेदी खातीर राज्यांतल्यो बाजारपेठ्यो फुल्ल्यो. आतां खबरो विस्तारान. बिहारात वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर वेगवेगळ्या फुडाऱ्यांचे दौरे सुरूच आसात. भाजपाचे वडील फुडारी अमित शाह बिहार भोंवडेर आसात. आयज ते थंय पक्षाच्या कार्यकर्त्यां वांगडा वेंचणुकेच्या रणनिती विशीं चर्चा करतात. मजगतीं पटनात आयज मंत्री शाह हांणी एलजेपी फुडारी चिराग पासवान हांची भेट घेतली. बिहारांतल्या वेंचणूक रणनिती विशीं दोनूय फुडाऱ्यां मदीं हे वेळार चर्चा जाली. आदरणीय केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी से मुलाकात कर कर आने वाले दिनों में कैसे हम लोग कैंपेन को और ज़्यादा साथ मिलकर मजबूत कर सकें, ताकि हर वो सीट हम लोग जीत सकें जिससे एक बड़ी जीत, एक ऐतिहासिक जीत एनडीए की हो. और ये होना भी है. जिस तरीके से महागठबंधन में सिर्फ टव्वल चल रहा है, एक दूसरे के घटक दल के प्रत्याशी अपने ही प्रत्याशी के सामने उन्होंने नॉमिनेशन किया है. पासवान आणि विरोधी पक्षांचेर टीका करत सांगले की दोनूय युतींच्या विचारात फरक आसा. 90 के दशक में बिहार की परिस्थितियां थी, ये तो किसी से छुपा नहीं है कि किस तरीके से हत्या, अपहरण, लूटमार, डकैती सब चरम सीमा पर था. किस तरीके से उद्योगों को यहाँ आने से रोका गया, किस तरीके से एक ऐसा बिहार का परसेप्शन बना दिया गया जिसकी वजह से बिहार में लोगों ने निवेश करना छोड़ दिया. छोड़ तो दिया, एक तरफ जो बिहार के लोग थे, जो सक्षम लोग थे, उन्होंने पलायन करना शुरू कर दिया. सबसे ज़्यादा पलायन अगर कभी बिहार से हुआ तो वो 90 के उसी दशक में था जब जंगल राज बिहार में कायम था. ये बात हकीकत है, जिस तरीके से राजद कांग्रेस ने बिहार को बर्बाद करने का काम किया. बिहार वेंचणुके खातीर पयल्या पावंड्यावेल्या वेंचणुकेचे नामांकन अर्ज भरपाची निमाणी तारीख सोंपली, पूण आजून लेगीत महागठबंधन वांगड्यां मदीं जागे वांटपा विशीं एकमत जाल्लें दिसून येना. महागठबंधनान आपल्या मदीं एकमेका विरोधात उमेदवार रिंगणात देंवयल्यात. लालगंज आनी वैशाली मतदारसंघात काँग्रेस आनी आरजेडीत आपापले उमेदवार एकमेका विरोधात उबे केल्यात, जाल्यार बछवाडा, बिहार शरीफ आनी राजा पाखड मतदारसंघात सीपीआय आनी काँग्रेसीन एकमेका विरोधात उमेदवार उबे केल्यात. तारापूर मतदारसंघात व्हीआयपी आनी आरजेडी आपापले उमेदवार एकमेका विरोधात देंवयल्यात, जाल्यार कहलगांव जाग्याचेर आरजेडी आनी काँग्रेसीन एकमेका विरोधात उमेदवार उबे केल्यात. महागठबंधना बरोबर जागे वांटपाचेर एकमत जावंक नाशिल्ल्यान राष्ट्रीय लोकजनशक्ती पक्षान आपल्या मतदारसंघान आपले उमेदवार उबे केल्यात. ह्या पक्षाचे अध्यक्ष पशुपती कुमार पारस आनी महागठबंधना बरोबर एकमत जावंक नाशिल्ल्यान पक्षान आपलेच उमेदवार उबे करपाचो निर्णय घेतला अशें सांगलें. कि महागठबंधन के साथ हमारे दल का गठबंधन हो, लेकिन खैर उतना विवाद में मैं नहीं जाऊंगा. गठबंधन नहीं हुआ और हमारी पार्टी का संगठन पूरे बिहार में है और खास के हमारे साथ में जो हमारा दलित सेना है वो काफ़ी मजबूती के साथ बिहार में है. हमारी पार्टी और हम लोगों ने फैसला किया कि हम अकेले चुनाव लड़ेंगे. आज तक टिकट का फाइनल नहीं हुआ, अब क्या होगा? अब लोग टिकट का फाइनल नहीं हुआ तो अब क्या होगा? लेकिन ये बिहार के लिए मेरे हिसाब से दुर्भाग्य है. हरियाणाचे मुख्यमंत्री नायब सिंग सैनी आणि नितीश कुमार यांच्या फुडारपणाखाला एनडीएच्या सरकारान बिहारात विकास घडोवन हाडला. हाका लागून बिहाराच्या नागरिकांनी एनडीएचे सरकार घडोवन हाडपा खातीर मतदान करचें अशें आवाहन केलां. बिहार की स्थिति गरीब को और गरीब करना, व्यवस्थाएं चरमरा गई थी और लॉ एंड ऑर्डर की व्यवस्था अगर आज भी का युवा हमारा उस दौर को याद कर ले जो वो कांग्रेस और लालू का दौर था, आज भी रोंगटे खड़े हो जाते हैं। बिहार के लोग नॉन स्टॉप नरेंद्र मोदी जी और नीतीश के नेतृत्व में बिहार में सरकार यहाँ। मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सध्या बिहार वेंचणुकेच्या प्रचारात वांटेकार जाल्यात. डेमोक्रेटिक नॅशनल पीपल्स फ्रंटाचे उमेदवार मोहन यादव हांकां तेंको दितना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी मुखेलमंत्री नितीश कुमार हांच्या आशिर्वादान 100% जैत मेळयतले असो विश्वास तांणी हे वेळार उक्तायलो. पूरा विश्वास है हमारे लोकतांत्रिक राष्ट्रीय लोक मोर्चा के मोहन यादव यहाँ के हमारे उम्मीदवार हैं, उनका सिलेंडर छाप उनका चिन्ह है। मोदी जी के आशीर्वाद से, नीतीश जी के आशीर्वाद से इस कॉन्स्टिट्यूंसी भी हम जीतेंगे। जो पूरे एनडीए के गठबंधन के साथ साथ सभी लोग उनके साथ में हैं। मुझे पूरा उम्मीद है जिस तरह से युवा कार्यकर्ता को यहाँ टिकट दिए 100% वो जीत के आएंगे। खबरापत्रात घेऊया एक लहानसो विसव. देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर। हम ला रहे हैं श्री अन्न की रेसिपीज, स्वादिष्ट, चटपटी और हेल्दी। हजारों सालों का विजडम आज के स्टाइल में। देखिए flavours of Shri Anna only on Doordarshan. Eat right India. Flavours of Shri Anna, सेहत और स्वाद के संग हर रविवार रात 10:30 बजे, पुनः प्रसारण सोमवार सुबह 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आनी उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हांणी उत्तर प्रदेशांतल्या लखनौत ब्रह्मोसान तयार केल्ल्या ब्रह्मोस क्षेपणास्त्राच्या पयल्या गटाक बावटो दाखोवन सुरवात केली. हे वेळार उलयतना संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आनी पाकिस्तानाचो दरेक इंच ब्रह्मोस क्षेपणास्त्राच्या रेंजीत आसा आनी ताची ताक पुराय देशाक खबर आसा अशें सांगलें. ब्रह्मोस हे फक्त क्षेपणास्त्र न्हय जाल्यार देशाच्या वाडट्या देशी क्षमतेचे प्रतीक आसा अशें तांणी सांगलें. ब्रह्मोस सिर्फ एक मिसाइल नहीं है बल्कि वह भारत की बढ़ती हुई स्वदेशी क्षमताओं का यह प्रतीक है। एक तरफ इसमें ट्रेडिशनल वारहेड हैं, एडवांस गाइडेड सिस्टम्स हैं, तो दूसरी तरफ यह सुपरसोनिक गति से लंबी दूरी तक मार कर सकता है। स्पीड, एक्यूरेसी और पावर का यह कॉम्बिनेशन ब्रह्मोस को दुनिया की सर्वश्रेष्ठ प्रणालियों में से एक बनाता है। और हमारे लिए गौरव की बात है कि आज ब्रह्मोस भारतीय थल सेना, नौसेना और वायुसेना तीनों की रीढ़ बन चुका है यह ब्रह्मोस। उत्तर प्रदेशचे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आनी उत्तर प्रदेश डिफेन्स कॉरिडोर हे देशांतले पयले ब्रह्मोस युनिट आसा जे भारतांतल्या सुरक्षा यंत्रणेत भरीव योगदान दिता अशें सांगलें. ब्रह्मोस जैसी मिसाइल के माध्यम से न केवल अपनी सुरक्षा को बल्कि दुनिया के अंदर अपने मित्र देशों की सुरक्षा की आवश्यकताओं की पूर्ति करने में सक्षम है, उसका उदाहरण है ब्रह्मोस जैसी मिसाइल। और इस पूरे अभियान को सफलतापूर्वक आगे बढ़ाने, ब्रह्मोस मिसाइल को लखनऊ को प्रदान करने के लिए मैं माननीय रक्षा मंत्री जी का, आदरणीय प्रधानमंत्री जी का हृदय से आभार व्यक्त करता हूं। घरमंत्री अमित शाह हांणी नक्सलमुक्त भारत 2026 करपाचें थारायलां। विकसीत भारत घडोवपा खातीर नक्सलमुक्त भारत घडोवपाची गरज आसा अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें। देश के होम मिनिस्टर अमित भाई शाह, इन्होंने ऑलरेडी कहा है कि नक्सल मुक्त भारत 2026 तक करना बहुत ही जरूरी है। इसलिए विकसित भारत के साथ साथ नक्शा बहुत जरूरी है और वो नक्सल मुक्त भारत 2026 तक पूरा हो जाएगा। जीएसटी 2.0 सुधारणांक लागून देशाचे अर्थवेवस्थेक व्हड चालना मेळ्ळ्या अशें केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी आयज घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत सांगलें। उत्सवाच्या हंगामांत इलेक्ट्रॉनिक्स, ऑटोमोबायल अशा मुखेल वाठारांत विक्रमी विक्री जाल्या अशी म्हायती तांणी दिली। आयज नवी दिल्लींत जीएसटी बचत उत्सवा विशीं म्हायती दिवपा खातीर उद्देग मंत्री पियूष गोयल, अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन आनी म्हायती आनी वितरावण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी जोड बसका घेवन जीएसटीचे दर सामान्य मनशा मेरेन पावपाक लागला अशें नमूद केलें। Now all the three rate reductions and across the board, and also on bringing down the slabs 4 to 2 and looking at simplification of the process for the new registrant who will come in for GST registration, or for those who are filing their returns every month. They may file the returns quarterly, but monthly payments also happen. So that process was also simplified, and above all, the classification related issues, which led to a lot of questions and confusion in the minds of people, and which also took a lot of court's time, have all been ironed out. So having done that, and having done that well in time for Deepavali, in fact launched it on the first day of Navratra, I feel the people of India have received it well, in that you find a lot of comments coming from the ground. ह्या संदर्भात उलयतना म्हायती आनी वितरावण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी फाटल्या नवरात्री महोत्सवात नोंद जाल्ल्या विक्रीच्या तुळेंत अनुवर्साच्या नवरात्री हंगामात इलेक्ट्रॉनिक्साची विक्री 25% वाडल्या अशें सांगलें। इलेक्ट्रॉनिक्स की रिकॉर्ड सेल्स हुई है। जितनी भी रिटेल चेन्स हैं उन सबसे जो डेटा आया है उस डेटा के हिसाब से करीब पिछले नवरात्रि के कंपैरिजन में 20 से 25% अधिक सेल्स हुई है। 20 से 25% अधिक सेल्स हुई है। बहुत सारी ऐसी कैटेगरीज है, जैसे 85 इंच टीवी है, उसका तो कंप्लीट स्टॉक आउट हो गया, कंप्लीट स्टॉक सेल हो गया। बहुत सारे परिवारों ने अपने पुराने टीवी को अपग्रेड किया नए टेलीविजन्स में। बहुत सारे परिवारों ने और बहुत सारे यंग नौजवानों ने अपने पुराने स्मार्टफोन को अपग्रेड किया नए स्मार्टफोन से। तो चाहे टेलीविजन्स हो, चाहे वॉशिंग मशीन्स हो, चाहे एयर कंडीशनर्स हो, चाहे मोबाइल फोन्स हो, सेट टॉप बॉक्सेस हो, इन सब की इस धनतेरस इस नवरात्रि में एक रिकॉर्ड सेल्स हुई है। जागतिक अस्थिर परिस्थितीत लेगीत भारताची सुधारणा पळोवन आंतरराष्ट्रीय चलन निधीन देशाचो सुधारणा अदमास 6.6% इतलो वाडयला अशें वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियूष गोयल हांणी सांगलें। उथल वाला अंतर्राष्ट्रीय माहौल में भारत इतनी तेजी से आगे बढ़ रहा है कि आईएमएफ तक को अपना फोरकास्ट अपवर्ड रिवाइज करना पड़ा 6.6% इस वर्ष की वृद्धि का। पहला तिमाही में फर्स्ट क्वार्टर में हमने 7.8% का ऐतिहासिक वृद्धि इस वर्ष देखी। और जिस प्रकार से माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में गत 11 वर्षों में लगातार देश की अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाना, एक बड़े मजबूत पायदान पर खड़ा करना, हर प्रकार से ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, व्यापार और उद्योग जगत को सहूलियतें देके उनको आगे बढ़ाना। सणासुदी वेळार कसल्याच तरेची वायट घडणूक घडची न्हय म्हूण मध्य रेल्वेच्या मुंबय डिव्हिजनान खासा वेवस्था केल्या। जीआरपी आनी हेर एजन्सीन लेगीत अतिरिक्त जतनाय घेतात, जाका लागून प्रवाशांचो सुरक्षीत प्रवास जावचो। मध्य रेल्वेन हे फावटी 1670 खास रेल्वे गाडयो उत्सवा निमतान प्रवाशां खातीर उपलब्ध केल्यात। मध्य रेलवे ने हर साल की तरह इस साल भी यात्रियों को अपने गंतव्य तक, अपने गांव तक, अपने परिवारों के साथ में दीपावली का त्यौहार मनाने के लिए जाने के लिए लगभग 1670 एडिशनल ट्रेनें, जो स्पेशल ट्रेनें हैं, उनका इंतजाम, और साथ ही साथ में इन स्पेशल ट्रेनों के अलावा यात्रियों को स्थानकों पे भी कोई परेशानी ना हो इसके लिए होल्डिंग एरिया बना रहे हैं। जैसे कि छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस का होल्डिंग एरिया आप देख सकते हैं, इसमें पानी का जो प्रबंध है, प्रावधान सारे यात्रियों के लिए किया गया है। साथ ही साथ में टॉयलेट्स की अरेंजमेंट की गई है। गर्मी में किसी को दिक्कत ना हो इसलिए फैंस की अरेंजमेंट की गई है। यात्रियों के लिए लगभग ये 300 स्क्वायर मीटर से ज़्यादा का एरिया जो है यहाँ पे उपलब्ध कराया गया है। इसी के साथ में हम सभी यात्रियों को जब भी ट्रेन का आगमन होता है उसके बाद में आरपीएफ और कमर्शियल स्टाफ के माध्यम से कतारबद्ध तरीके से हम लोग ट्रेन तक ले जा रहे हैं और ट्रेन में बिठा रहे हैं, जिसके चलते किसी प्रकार की किसी अनहोनी घटना का और साथ ही साथ में किसी का क्रम गलत होने का या कोई आगे चला गया, कोई पीछे चला गया, कोई परिवार बिछड़ गया, ऐसी कोई घटनाएं ना हो इसका भी प्रयास कर रहे हैं। इसके चलते अब अभी तक आप देख रहे हैं कि भीड़ का जो समायोजन है बहुत अच्छे तरीके से हो रहा है, कहीं पे भी किसी प्रकार की ज़्यादा भीड़ नहीं दिख रही है। चांदेल हसापूर ग्रामपंचायतीच्या सरपंचपदार बाला शेटकर हांची बिनविरोध निवड जाली। हे निमतान थळावे आमदार प्रवीण आर्लेकार हांणी ग्रामपंचायत वाठाराक भेट दिवन नव्यान निवडून आयिल्ल्या सरपंचाक परबी भेटयली। थळाव्या वाठाराच्या उदरगतेत ग्रामपंचायतीच्या सहकार्यान भरीव योगदान दितलो अशें आश्वासन आमदार प्रवीण आर्लेकार हांणी हे वेळार दिलें। आयज बिनविरुद्ध ही पंचायत आयज निवड जाल्ली आसा आनी आमचो सरपंच आसा आमचो बा शेटकर आनी आयज खूब बरें दिसता जे आयज बिनविरुद्ध ही पंचायत हांगासर येयल्ली आसा। खूब बरें दिसता जे पळय आयज चांदेल गांवान, कारण तेणी सांगलेलें आसा कित्याक ताका प्रावड फील करता तेज्या गांवान जे आयज तेणी बिनविरुद्ध बी येयल्लो आसा तो, ताका लागून तेणी अशीच कामां बरें बरें कामां करून दाखोवची। जे पळय कितें सपोर्ट जाय ताका म्हाज्या कडसून ताका सपोर्ट सदांच मेळटलो आनी ह्या गांवान हांवें खरेंच लक्ष दिल्लें आसा आनी खुबशीं कामां केल्लीं आसा आनी फुडें वाटचालीकूय ह्या कामान कामां जातलीं कित्याक आतां ऑलरेडी आमी चांदेल ब्रिज हो हेजो एज फास्ट एज आमी फावंडेशनूय घालतले कित्याक खूब वर्सां जालीं तो चांदेल ब्रिज हो खऱ्यांनी गरजेचो आसा, तो जाता इतलो फास्ट हांव तो फावंडेशन घालून तांकां दितलो आनी अशेंच आमच्या गांवान खुबशीं कामां हांवें केल्लीं आसा आनी हेजे फुडें हांव करून दाखयतलो। चांदेल हंसापूर पंचायत वाठारांत दिवाळी निमतान महिला आपमजत गटां खातीर खासा दिवाळीचो बाजार घडोवन हाडिल्लो। हातूंत वेगवेगळ्या प्रकाराचे दिवाळीचे फराळ, पणट्यो आनी हस्तकलेच्यो वस्तू प्रदर्शन आनी विक्रीक मांडिल्ल्यो। थळावे आमदार प्रवीण आर्लेकार हांच्या हस्तुकीं दिवाळी बाजाराचें उक्तावण जालें। थळावे सरपंच बाला शेटकर आनी हेर पंचायत वांगडी हे वेळार हाजीर आशिल्ले। सणासुदीच्या निमतान थळाव्या कारागिरां कडल्यान आनी आपमजत गटांतल्या बायलां कडल्यान वस्तू खरेदी करून तांकां हातभार लावचो अशें आमदार प्रवीण आर्लेकार हांणी सांगलें। ह्या बायलांक विक्री खातीर एक सुवात दिवपाचें आश्वासनूय तांणी हे वेळार दिलें। जेन्ना आयज हांगासर आमचे सगळी जाण महिला इतली मेहनत घेता जाल्यार त्या मेहनताचें फळ तांकां तुमी घेतलेच जाल्यार तें मेळटलें तांकां। ताका लागून सगल्यांक म्हजो हांगासर रिक्वेस्ट आहा गांववाल्यांक, तुमी येवचे, जे तुमी म्हापशे घेता पणजे वचून घेतात ते हांगासर तुमी घेवचे, जे पळय तेंची मेहनत आहा तांकां तें सक्सेस करचें तुमी। ताका लागून आयज हांव हांगासरूय येयल्लो आसा। तशें आयज आमच्या पेडण्यान खुबशी अशी महिला अशी स्टॉलां लायतात, आमच्या गणेश चतुर्थीकूय लायतात आनी तशेंच आमच्या दिवाळीकूय लायतात। खूब बरें दिसता कित्याक जे पदार्थ आयज तेंचे घेतले काय जे पदार्थ आमी तेंच्या हातीन करतात ते पदार्थ घेतले जाल्यार आमकां खंय तरी बरें आमच्या पेडण्यानूच ते हे उरतले कित्याक जे आयज आमी भायर घेतात ते पयशे आमचे भायर वयतात, ताका लागून हे पयशे आमच्या पेडण्यानूच उरतले। ताका लागून म्हाका सगल्यांक रिक्वेस्ट आहा आयज तेंच्यांनी बऱ्यान बरें हांगा स्टॉल घातलेली आहा तेंणी सगल्यांनी येवचें आनी तांकां बऱ्यान बरें गिरायक घालचें। घेवया एक ल्हानसोच विसव। बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, ओटीटी पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर। डीडी मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर। ये है योग यात्रा, ये संजोग यात्रा, ये है योग यात्रा। योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। विसवा उपरांत येवकार वचुयात मुखावेल्या खबरांकडेन। आयज देशभरात धनत्रयोदशी मनयतात। हे दिसा धन्वंतरी कुबेराची पूजा करतात। आयच्या दिसा व्हड वस्तूंची भांगराची खरेदी करतात। हे उत्सवाच्या फाटभुंयेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी घरमंत्री अमित शहा हांणी खोशयेची समृद्धीची परबी भेटयल्या। धनत्रयोदशी बरोबर दिवाळेक सुरवात जाल्या आनी राज्यभरांतल्या बाजारांत खरेदी खातीर गर्दी दिसून येता। आकाशकंदील, पणट्यो, तोरणां, फराळ, नरकासुराचे मुखवटे ह्या सारकिल्ल्यो वस्तू खरेदी करपाक गोंयकार बाजारांनी गर्दी करपाक लागला। पणजे बाजारांत लेगीत अशेंच दृश्य पळोवपाक मेळटा। पावस नाशिल्ल्यान लोकांक बरे तरेन खरेदी करपाची संद मेळ्ळी। पाकिस्तानान संघर्षविराम तोडला असो आरोप अफगाणिस्तानान केला। पक्तिका वाठारात पाकिस्तानी सैन्यान हवाई हमले चालू केल्यात, जातूंत 17 अफगाणिस्तानी नागरिकांक मरण आयिल्ल्याची म्हायती आयल्या। मरण आयिल्ल्या मदीं अफगाणिस्तानाचे 3 क्रिकेट खेळगड्यांचोय आस्पाव आसा। कबीर, सिबगतुल्ला आनी हारून अशी ह्या 3 मरण आयिल्ल्या अफगाणिस्तान क्रिकेटपटूंची नांवां आसात। अफगाणिस्तान क्रिकेट बोर्डान पाकिस्ताना बरोबर त्रिकोणीय साखळीमाळ रद्द केल्या। आनी आतां पळोवया आयचें तापमान। पणजे वेधशाळेन कळीत केलां ते प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 35 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 25.6 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां। आनी आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो। बिहार वेंचणूक प्रचारांत भाजपा फुडारी अमित शाह हांचें मार्गदर्शन, फुडलें सरकार एनडीएचेंच आसतलें असो फुडाऱ्यांचो विश्वास। महागठबंधनामदीं जागे वांटपा विशीं कोफुसांव चालूच, एकमेका आडूच उमेदवार देंवयले रिंगणात। भारताच्या पहिल्या स्वदेशी ब्रह्मोस क्षेपणास्त्राचे संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंह जाले लोकार्पण। ही क्षेपणास्त्र देशाच्या संरक्षण मळाची ताक प्रदर्शित करता, संरक्षण मंत्र्यांनी उक्तायलो विश्वास। जीएसटी 2.0 सुधारणा उपरांत विक्रीत वाढ, अर्थमंत्री, उद्योग मंत्री आणि माहिती वितरावण मंत्र्यांनी घेतली जीएसटी बचत महोत्सवाविषयी जोड बसका। आणि धनत्रयोदशी सावन दिवाळीची सुरवात, निमाणे खरेदी खातीर राज्यांतल्यो बाजारपेठो फुल्ल्यो। पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकतात. ते आमच्या X handle @DD News Panaji, Facebook page DD News Panaji आनी यूट्यूब चॅनल डीडी न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकतात. तशेंच डीडी चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, डीडी फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228चेर पळोवंक शकतात. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन वेव्ज हे ॲप सुरू केला. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवंक शकतात. हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज ॲप डावनलोड करचो आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोन्न्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो. आनी इतल्यान हें खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.